नमस्कार इष्टानो. घरदार सैमान सांभाळपी आमच्या महिला शक्तीकडे समाज घडोवपाची जी मोठी जबाबदारी आसा ती बायलां समर्थ प्रमाणात सांभाळटात. ते खातीर तांचे मदीं एकचार उमेद आनी उर्जा जीवन दवरपाची गरज आसा. आनी ते खातीरच पर्वरी रायझिंग 3 मे दिसा खास बायलां खातीर पिंक स्पोर्ट्स महोत्सव साल्वादोर दिमून ग्राउंडार आयोजीत केल्ले आसा. तातूंत बायलां आपले स्किल्स आनी स्ट्रेंथ दाखयतली आनी खेळ, उर्जा, आनंद आनी एकचाराची मजबूत भावना तांकां अनुभवपाक मेळटली. बायलांक सशक्त आनी सक्षम करपाच्या हेतून पर्वरीचो पिंक स्पोर्ट्स महोत्सव फक्त एक दिसाचो कार्यक्रम न्हय, तर आत्मविश्वास, सहभाग आनी एकवटीचो खरो उत्सव. एक असो प्लॅटफॉर्म जंय दर एक बायल मुखार वतली, आनंद अनुभवतली आनी सक्षम जातली. सगळ्या कुटुंबांक म्हजी नम्र विनंती की घरच्या बायलांक ती मागीर आजी आसूं, आई आसूं किंवा भयण, चली ना जाल्यार सून, तांकां ह्या पिंक स्पोर्ट्स महोत्सवात सहभागी जावपाक प्रोत्साहन दिवन मुख्य प्रवाहात येवपाक उर्जा, आत्मविश्वास आनी साथ दियात. कला, संस्कृती, शिक्षण, क्रीडा अशा सगळ्या मळाचेर बायलां बरी कामगिरी करतात. चलात तांकां प्रोत्साहन दिवया. आमी सगळीं एकठांय येवन अशें वातावरण तयार करया जंय आमच्यो महिला सक्रिय, सशक्त आनी सदांकाळ उमेदीन भरिल्ल्यो आसतल्यो. तुमी सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन तातूंत सहभागी जावचें अशें आवाहन करता. वेळ काडूं नाकात. आयजूच तुमी तुमचें नांव रजिस्टर करात. 3 मे 2026 आयतार आसा. तुमकां सगळ्यांक साल्वादोर दिमून ग्राउंडार मेळपाची म्हाका उत्सुकता आसतली. देव बरें करूं.